पळय आतां रिक्षा जर भितर पडात कितें जाता पळय ते व्हील आनी वयर येवपा येना पळय कितलो त्रास जाता पळय तुका त्रास जाता रिक्षा न्ही तर हय उणक्यांक त्रास जाता तुका हय आतां हेका कितले म्हणे जालें तशें जाता तें कितले म्हणे जालें हेका आतां 5 म्हणे जालें अशें पळय आतां कितें जाता पळय तेंचें हय पळय आता आमी आसा बोडगेश्वराचें देवूळ आसा पळय थंय आसा आनी ही एरिया आतां कळ्ळ्या की आमकां ही म्हापशाच्या हेका आमदाराक लागता पर्रा सायड आहा ती तेवटेन हेका लागता मायकल लोबोक ही एरिया म्हापशाक लागता आनी हेजेर आतां म्हाका दिसता 15 नोव्हेंबराक कितें तरी शेखर भाईन हांगा व्हिडियो केल्लो तेज्या उपरांत हांगा व्हडलो इश्यू जाल्लो हांगासर कोणी तरी सलमान खान आम आदमीचे तेणें कितें हाडून एक पेज भरलो आनी कोणी तरी निलेश काय कोणी तरी तेणें कितें तरी भरलें बायल पडली काल काय पळय आमी कितें पयलो व्हिडियो वॉल्टर लोबोन एक व्हिडियो केलो आनी तेणें सांगलां आतां आपूण खंय कपडे काडून तो PWDच्या हितून वचपाचो आसा समजलें आतां इतक्याचेर पावल्या आनी आतां न्यू इयर लोक येवपाचे हांगा टमटमायत दुसरी गजाल आमचे हांगा बोडगेश्वराची जात्रा लागीं पावली आनी आजून हो प्रशासन हा PWD सगळे रोड टॅक्स भरता आनी आजून तेजेर हें कांयच ना हेजेर पॅचीस भरपाचे किंवा ते क्लीन हें करपाचें आजून तेजेर गव्हर्मेंट आमचो जागोच जायना अशें एक न्ही आनी मागीर हेका पावस पडटा तेन्ना धांवतात बोबो मारता सगळे लोक तेन्ना हें करूंक धांवतात आतां हो शेखर भाई आतां काम करता पळय हांव ताका सॅल्यूट मारता कित्याक हेज्या खातीर म्हापशान आमची कामां जावन पडलेली आहा हेणें ह्या मनशा खातीर आमकां सगळे हे म्हापशान कितें घडटा पळय हो मनीस हेका जबाबदार आहा की हेज्या शेखर भाई खातीर तुमी सगळ्यांनी हेजो व्हिडियो इतको शेअर करूंक जाय की तेका आयज तेजें सगळें बरें जावंक जाय आनी हे आतां हे PWDन हे कशें तरी हे जाग्यार बसोवपाचें एक नाल्यार तुमी एक इमर्जन्सी अशी एम्बुलन्स आसता फायर ब्रिगेड आसता तशें तरी हे होणक्यांक एक टीम करपाची की डायरेक्ट येयली की फोन मारले की ते पॅचअप करपाचें हेंच न्ही उदकाचें सुद्दां तशेंच खंय फुटलें जाल्यार ती उदक कितकें वेस्ट जाता पळोवन वचूं आमच्यान इतकें उदक फुटलें पायप लायन फुटलें बीन जाल्या सो तेजेर एक कितें तरी तोडगो काडूंक जाय इमर्जन्सी सेवा एम्बुलन्स कशी इमर्जन्सी सेवा आपली फायर ब्रिगेड कशी तशेंच हेका हे असले होणक्यांक आनी आपले उदक पायपलायन फुट्टा पळय तेका असले हे सेवा करपाची अशें कितें तरी हें करूंक जाय वेवस्था 15 नोव्हेंबर हांवें हांगा व्हिडियो केल्लो हे जे आतां खड्डे आहात 1 2 3 4 खड्डे व्हिडियो करून दुसरे दिसा आमचो एक फ्रेंड कालांगूटचो निलेश गोलतेकार तो खूब सोशल सर्वीस करता कालांगूट बी तेणी खूब कडेन रस्ते आपल्या खर्चार भरता तो माती गुणे सिमेंट हाडून हांगासर तेणी ते 4 मेजर खड्डे आसलेले ते भरले तेणी ते एक बरें काम केलें तो एक खड्डो भरतना दुसऱ्या खड्ड्यान त्या रातीकूच तेवटेन लायट पेटना काळो वता एक बायल आनी घोव वता ती पडली तांकां हॉस्पिटलान व्हरचें पडलें तशेंच हांव निलेश गोलतेकार देव बरें म्हणून तशेंच आम आदमीचो सलमान खान तो एक बरें काम करता चर्ची कडेन म्हापसा चर्च थंयसर तेणी खूब कडेन कॉन्क्रीट घालून थंय जे आहा मेजर खड्डे पडले ते तेणी पॅक केलेले आहा तशें तेणी हांगासरूच तेणी हाडून सिमेंट घालून पॅक केलेले तो एक फुडें उरला आतां हें परतें आतां हें तशेंच जाल्लेलें आहा आनी दुसरें आमचो वॉल्टर लोबो कालांगूटचो आमकां लज हें म्हापशान पडटा ताका हांगा व्हिडियो करचें पडटा तेणी कालूय एक व्हिडियो केला 4 दीस पयलीं व्हिडियो केला काल राती तेणी काळोखान दाखयला की कांयच दिसना हे खड्डे म्हणून आनी तो PWDक सांगता तो PWD कांयच करिना एक म्हणत आनी आमी व्हिडियो करून तुमकां दाखयला तेज्या पयलीं ते खड्डे आसलेले हें करा मरे कितें तर हो एक फुडें घा कितें तर करा आनी लोकांचो जीव वाचया मातसो तशेंच हे पळय आतां ही आतां जी फुटपाथ जे बांदलेले आहा ते फुटपाथाचेर पळय हें पळय कितलें डेंजरस आहा ते खड्डे जाले रस्त्याचेर आहा हे कोण चलोन वयता तेंचे पांयान वचपाचें हें पळय हें आतां म्हाका दिसता जेन्ना हांवें आतां नोट केला तें ही जी फुटपाथ बांदला तेन्ना तें न्हयेत आहा हे लोकांक भायर येयलेलें आहा तशें पळय आनीक आहा लागींच तेज्या
हे कांयच करिनात, गव्हर्मेंट कांय करिना पळय. आतां हेजेर बाटल्यो आनी हे गुणे लावचे पडटा. आनी नशीब म्हणजे एक हांगासर फाटल्या व्हिडिओचेर हांव उलयलेलो, हे जे जंगल जालें हांगा तें कट केलां तें नशीब. तशेंच आतां फुडें खूब कडेन आहा तें कापां दाखयता पळय. हें कट केलां हेंच्यांनी. आतां सगळें दिसूंक लागलें. पयलीं कांयच कळनासलें हांगासर कितें आहा तें. आनी तितूंतसून हें एक्चुली डेंजरस सारकें. आतां जे आतां बोडगेश्वर टेंपलान भितर वचपाक एंट्री आहा थंय तें उंच आहा तें लेवल करूंक ना. तेजेर कितलेच एक्सिडंट जाल्लेले आहा. जेन्ना म्हापशासून येता तेन्ना हो फुडें रस्तो ब्रॉड जाल्लो आहा, तो नेरो आहा, ते फुड्यान दिसता लोकांक. तेजेरूय आमी व्हिडियो केल्यात, तेजेरूय कांय करूंक ना. फक्त ताका ती एक 2 बॅरलां लायल्यात. ती बॅरलां लोकांक दिसना. ताका बेश्टो व्हायट पेंट मारलेलो आहा, ताका रिफ्लेक्टर अशें बी कांय ना. तो आतां पेंट गेला व्हायट पेंट, तेजेरूय कोणाचें लक्ष ना. हे खड्डे, आतां हो एक खड्डो आहा, तसो तेवटेन एक आहा. लोकांक करचें पडटा. मागीर तुमचे डिपार्टमेंट कांय करिनाका म्हणटा. लोक करतात कामां. तसोच आतां हांगासर सिमेंट घातलेलो. हो सामको फाटल्या फावटी हांवें व्हिडियो केल्लो 15 नोव्हेंबर तेन्ना सामको मेजर आसलेलो. हेजेर सिमेंट घातलेलें आहा. म्हाका दिसता कोणी तो आमच्याच फ्रेंडान कोणी घातलें आसतलें. तशें आतां हो जो रोड आहा पयलोच नेवरो रोड हो आतां म्हापशासून येता आनी फुडें ब्रॉड जाल्लो आहा रोड. ते मदीं आहा तें बोडगेश्वर टेंपल आतां भितर लेफ्टान वयता दिसता ती बॅरल आयल्यात थंय ते डेंजर उंच आहा. तशें आतां पळय आतां सगळ्यो गाडयो पार्क जाल्लेल्यो आहा, ताका लागूनय प्रॉब्लम जाता. तितूरसून हे वेंडर्स हांगासर कितलेच हे गाडे लागलेले आहात. उसाचो रोस, मोसंबी ज्यूस आनी कसलो ज्यूस, पानपट्टी, फुडें मागीर आनी कितें नुस्तें विकता कोण. हेजेर हांवें कितलेच व्हिडियो करून धाडले, मुन्सिपालिटीक दाखयले हांवें. म्हळ्यार कांय ना, कोण एक्शन घेयना. दुसरें म्हणजे आतां आदलें आमचें आजिलो हॉस्पिटल थंयसरूय आतां फ्रूट जाले बसलेले आहात. ह्या सायडीक त्या सायडीक कोण काळंगां घेवन बसला, कोण फ्रूट घेवन बसला. मार्केट आहा, येदे व्हडलें मार्केट आहा. तरी सुद्दां तुमी आतां हे आतां जे भायर बसता वेंडर रोडाचेर तांकां कितें तर करा मरे. हे मेन रोड मरे, कित्याक काडिना. म्हापसा मुन्सिपालिटी अंडर येता, हांगाच न्हू खूब कडेन तेंच आहा. आनी अश्यो गाडी लागतात रोडाच्या सायडीक. हे जेन्ना आतां ज्यूसवाले भरल्यात, पयलेच रोड सारके ना. हो जो रोड आहा इतलो थर्ड क्लास रोड आहा. हो चलोंक मेळना, फुटपाथ ना, गाडयो चलोंक मेळना. 2 व्हिलराक इतलो त्रास जाता. आनी हे हांगासर पळय वेंडर्स, इतले वेंडर्स आला हे फुडें पर्यंत बोडगेश्वर टेंपला पर्यंत. हे सगळें म्हापसा मुन्सिपालिटीच्या अंडर येता. हे हांवें कितले तेजे व्हिडियो केले, म्हणजे कोणाकूच पडलेलो ना, कोणूच कांय करिना. कित्याक तें नको. आतां हेच पळय आतां त्या दिसाय दाखयलो व्हिडियो करून 2-2, 3-3 गाडयो उब्यो आसलेल्यो. आतां ह्यो गाडयो उब्यो हांगासर आतां, स्कुटरी उब्यो आहात.